Vasco Emily Krishna Salkar inaugurated a 11 crore sewerage improvement project in Vasco in the presence of SIDGCL chairman and Murmuga MLA Sankalp Amonkar. The project will use a trenchless technology to lay 1.8 km sewer line with assurance of timely completion. आज हे जे काम आसा ते FL गोम्स रोडार आणि बाकीचे स्वतंत्र पादार खंय खंय टिपिकल स्पॉट्स आशिल्ले जाल्यार खंय खंय सिवरेज भायर सरताली प्रॉब्लेम्स आशिल्ले त्यो सगळ्यो लायनी नव्यो घालप आणि त्यो नव्यो घालता आसतना 150 mm डाया आशिल्ले 300 म्हणजे मोठ्यो जशें पॉप्युलेशन वाडटा तश्यो पायपलायनी मोठ्यो करपाच्यो आसता आणि त्यो SDD पायप सगळ्यो म्हणजे SDD मेथडान आमी करता म्हणजे ट्रेंचलस म्हणजे सगळ्या कडेन फोड नासतना मदीं मदीं पिट्स मारून तशें घालपाचें आसा आणि जी पायप्स आमी घालता ती बरे क्वॉलिटीची म्हणजे फुडलीं 50 वर्सां ह्या पायपलायनीक कांयच जावचें ना अश्यो ह्यो पायपलायनी घाल्ल्यो आसा हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे चेअरमॅन संकल्प आमोणकर आणि हालींच ताबो घेतलो आणि रोखडेंच आमकां हे 11 कोटीचें काम आमकां वर्क ऑर्डर मेळोवन दिल्ली आणि त्या खातीर हांव संकल्पाचें देव बरें करूं म्हणटा आणि अशेंच ताणें वास्कोचेरूय नजर मारून गोंयभर तर नजर मारतलो तो वास्कोचेरूय अशेंच ताचें काम नजर मारून जी आमची कामां सिवरेज डिपार्टमेंटांतल्यान आसा ती सगळीं ताणें आमकां क्लियर करून दिवची ताजो सपोर्ट आमकां सदांच आसता हे मेजर काम म्हणजे 11 कोटीचें हें काम आसा आणि हांव लोकां कडेन मागता की FL गोम्स रोड थंय इटस डॅन बाजारांत दामोदर रेस्टॉरंट हे सगळ्या कडेन ही कामां जातली गोल्डन हिल अपार्टमेंट थंय हें काम जातलें आणि मेजर ही सगळी कामां आसा ही कामां 50 वर्सां जालीं आमी इम्प्रूव करूं नाशिल्ली पायपलायन ती सगळी आतां करची पडटा आणि मेजॉरिटी आमी सगळी कित्याक घेता हे सगळे रस्ते हॉटमिक्स जावपा आसा सो हॉटमिक्स जावचे पयलीं खंयची वॉटर पायपलायन करपा आसा खंयचे इलेक्ट्रिकल केबल्स ओडपाचे आसा ते सगळे पयलींच ओडून एकूचदां मागीर हॉटमिक्स करपाचो आमचो प्लॅन आसा आणि त्या खातीर हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता की हे सगळे जेन्ना काम जाता तेन्ना थोडी असुविधा जातली तेन्ना तुमी बेर करची मेजर काम आसा हे सिवरेजीचें काम जाता आसतना हांव सगळ्या हॉटेलवाल्यांक परतो रिक्वेस्ट करता की तुमी तुमचे ग्रीस ट्रॅप ऑयल ग्रीस ट्रॅप तुमी बसोवन घेवचे कित्याक तुमी एक एकदां कळत नकळत तुमी मैदो भितर घालतात आणि मागीर तो घट जाता ताचे गुळे जातात आणि मागीर ते ब्लॉक जाता आणि ब्लॉक जातकूच ते भायर येतकूच मागीर कावन्सिलराक गाळयो आमकां गाळयो सगळ्यांक गाळयो ताजें एकूच सोल्युशन आसा वन टायम एक म्हाका दिसता 20-25 हजार रुपया ग्रीस ट्रॅपाक पडटा ते तुमी एकदां बसयले की तो परते म्हणजे तुमच्या खातीर ब्लॉक जावपा ना इतले आमी गॅरंटी दिवंक शकता आतां हांवें तुमकां नोटिसीस काडल्या तेन्ना ते नोटिसीसाक मान घेवन तुमी ते ग्रीस ट्रॅप एक बसोवपाक लागचे फाल्यां फायनींग करपाक लागले की मागीर आमचे कडेन धांवन येवचें न्ही हे आमी जे करतात ते लोकांच्या बऱ्या खातीर करतात तेन्ना तुमी कॉपरेट करचे अशें म्हाका सांगून दिसता परत एकदां देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांचे आमचे सिवरेज डिपार्टमेंटच्या तर्फे जे आमच्या वास्को कॉन्स्टिट्युन्सीन कितलीशीं वर्सां जालीं इश्यूज पेंडींग आसलेले सिवरेजीचे आमी पळयताले खूब कडेन सो आमचे आमदार जेन्ना फुडाकार घेवन आख्ख्या वास्को सिटी भितर तशें आख्ख्या वास्को कॉन्स्टिट्युन्सी भितर खंय खंय सिवरेजीचो इश्यूज आसा पळय ते परमनंटली सोल्युशन काडपाक लागून तेंच्यांनी फुडाकार घेतलेलो आसा आनी तेंच्या लिडरशिपाच्या अंडर आख्ख्या वास्को भितर तुमी पळयताना सगळे कडेन सिवरेजीची कामां चालू जाल्लीं आसा आयज जे काम आमी स्टार्ट करता ते हांगा फूल FL गोम्स रोडाचेर करपाचें आसा आनी हे जे काम आसा ते ऑलमोस्ट 11 करोडाचें काम आसा 11 करोड आणि हे जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो आमचो क्रिएटीव ताका दिलेले आसा तो इज वन ऑफ द बेस्ट कॉन्ट्रॅक्टर सध्या सिवरेज डिपार्टमेंटाचें काम चल्लेलें आसा आणि आमचे सिवरेज डिपार्टमेंटाचे आमचो TA बकले तन्मय बकले हांगा आसा तशेंच बाकीचे सिवरेज डिपार्टमेंटाचे कॉर्पोरेशनाचे सगळे जाण ऑफिस बेरर हांगा आसा आणि जे हिसपान आयज आमचे आमदार बाब दाजीन आख्ख्या वास्को भितर जे काम सुरू केलेलें आसा सगळे कडेन तुमी पळयता सिवरेज डिपार्टमेंटाचे त्याच प्रमाणे तेजे न्यू प्रपोजलूय आसा आमची सिवरेज डिपार्टमेंटाचे तिवूय आमची अंडर कन्सिडरेशन आसा आणि बेगीच्या बेगीन जे सिवरेजीचें काम आसा आख्ख्या आमच्या वास्को भितर तेवूय करतले की हालींच तुमी पळयला आसतलो एक जो सुलभ शौचालय जो आमकां खारेवाड्यार जाय आसलो गरजेचो आसलो तेजेवर तेंच्यांनी इनॉग्रेशन केल्ली आसा ती सुविधा लोकांक लागून मेळपाक लागली आसा डिफरंट कडेन सगळे कडेन